I was sitting here and saying, God, what topic should I preach today? आपण म्हणता दुनियाची निजातलो हिंगा बसून दुनिया कितें हांव सांगो तुज्या परिचय आयज कितें शिकूं तांकां. And the Lord said, teach my people, I am your good shepherd. आनी म्हणटा दुनियान सांगलें शिकय म्हज्या परिचय म्हज्या भुरग्यांक की हांव जावन आसा म्हूण एक बरो गोंवणी. So I began to sit there and began to type quickly. आनी हांव सुटसुटीत जें कितें म्हाका येता तें बरोवंक लागलो, टायप करूंक लागलो. So we are going to study Psalms 23. स्तोत्र 23 आमी शिकूया. And I'm 100% sure I will not be able to finish that psalm. आनी हांव जाणा तें आख्खें स्तोत्र म्हज्यान काबार करूंक जावचें ना म्हूण, Because there are 6 verses in that one psalm. कित्याक ते एकूच स्तोत्रांत 6 लायनी वळी आसात. And in those 6 lines, there are 30 perfect blessings that God is speaking to his sheep. 30 blessing 30 बेसामांची देव आपूण गोवळी म्हूण जो आपल्या शेळयांशी उलयता तो 30 बेसामांचे बद्दल उलयता. So when you read Psalms 23 from now on, your understanding of Psalm 23 will be entirely different. सो आतां जेन्ना तूं आमी जायती घराब्यान चडशीं क्रिस्ती घराब्यान तें स्तोत्र वाचतात पूण सजमनान, पूण आतां जेन्ना तुका सजमणी मेवतली तेन्ना तुजें वाचप आनी नियाळप सगळेंच भलतेंच जातलें म्हणटा. बरें, Let us bow down and ask God's blessing before we listen to his word. आमी आमची मान बागोवया आनी देवाचो आशिर्वाद मागुया. ह्या वेळार देवाचें उतर सजमोचे हातीन. O Heavenly Father, all wisdom, knowledge and understanding of your kingdom comes from you. ओ सुर्गीच्या बापा, सुर्गीचे सगळे गूट, सुर्गीचे सगळी जाणवाय फकत तुजेच कडल्यान व्हांवता. Lord, let the eyes of our heart be enlightened by the spirit of wisdom and revelation. दुनिया आमच्या काळजाचे दोळ्यांक उजवाड येवंक दी तुज्या ह्या कुटाच्या उजवाडान आनी तुज्या जाणवायेच्या उजवाडान. We have come with a heart, we have prepared our heart, our mind to receive your word. आमी आमची काळजां तयार केल्यात तुजें उतर जें पडटा तें रोवंक आमच्या काळजांत. Let your word speak to our heart and change our lives. तुजें उतर आमच्या काळजांची उलोवंक दी आनी आमच्या जिवितांत बदलाव हाडून दी. And this change, let it be a blessing to our family and everywhere we go. आनी हो बदलाव जावं दी एक नवसोडणी म्हज्या फामिलींत आनी जूय हांव वेता थंय. Heavenly Father, teach us and make this preaching and teaching very, very easy and simple to understand. सुर्गीच्या बापा, शिकय आमकां हें शिकप आनी सुजमोवंक सोंपें कशें कर आमकां हे भाशेन सुजमणी मेळपाक तुज्या गुटांची. We thank you and we praise you, Father, आमी तुका आर्गां दिता आनी वखाणटा बापा in the name of Jesus. जेजू क्रिस्ताचे नांवान. Amen. आमीन. Hallelujah. Hallelujah. देवाक ताळयो मारात, देवाक ताळयो मारात. The Psalms 23 is a psalm written by David because he himself was a shepherd boy. स्तोत्र 23 बरयला म्हणटा दाविदान जो जावन आसलो खुद एक गोंवळी. This psalm is written by him but under the anointing of the Holy Spirit. पूण ह्या दाविदान पवित्र आत्म्याचे मागणे उदेशी हें स्तोत्र बरयलां. He himself was looking after the sheep. तो आपुणूच शेळयांची राखण करतालो. There is something different about an animal called a sheep. आपल्या शेळयांचो तो राखण करतालो आनी ह्यो शेळयो एक जावन आसा एक अलग तरेचें जनवार ह्या जनवारां मदीं. There are so many animals, but there is something different about the sheep. तरेतरेची संवसारांत देवान जनवारां रचल्यात पूण हे शेळयो म्हणल्यार एक दुसरेच भाशेचें जनवार. You know, when you go to Kalangut after midnight, if you are going on that road to Sinkeri and Kandulin, you will find lots of cow. They come on the streets and they sit on the road. If you want, check it tonight after midnight, you will find all the cows. They come and sit on the road. जरी तर तुमकां तुमी कालांगूटच्यान
कांदोली शिकेरी वचपाक रातचे मदयानी भायर सरले आनी हे भाशेन जायत्या गोंयच्या रस्त्यांचेर अशें जाता गोंयांत जाता. But from the last 5 days, we are seeing many cows coming and sitting in the middle of the road after midnight. गेले ते 5 दीस जो ब्रदर हे सायडीन हिंगासान कलंगूटसान कांदोली रातचो वेता तो पळयता मदयानी वेता तेन्ना ती गोरवां रस्त्या मदें आसतातूच. And when I come in the morning, they are not to be found. आनी जेन्ना सकाळीं येता तेन्ना ती गोरवां तिका दिसती पडना. But at night you horn, you put the light, they are not even moving. रातचे तूं लायट मार तेंचेर बंद मार तांचेर ते सारके RTO ऑफिसर रस्त्यार रावता ते मागीर रावता. There's a brother who is an ex-RTO officer. This man is troubling him. आमचे मध्येकार उरलेलो आसा एक बरो ऑनेस्ट RTO ऑफिसर रिटायर्ड तो हांगा बसून आसा. हांव तेजी फिरकी घेयना पूण हें जें कितें चलता रस्त्याचेर तें हांव सांगता. हालेलुया. I'm not going to argue with you. Okay. You will find a cow when it goes out and the owner is not there, the cow will still find its way back home. गाय म्हणटा जेन्ना तेंचो धोनी वा तेचो ताचो धोनी जो जेन्ना आसना तेंचे बरोबर तरी आसतना गायो हुंय सोडल्यार परतून आपल्या घरा येतात. वय वा ना? A horse, when you leave, it will come back home. तेच भाशेन घोडोय म्हणटा जेन्ना तूं ताका खंय सोडीत तो परतून आपुणूच घरा येता. Even a donkey will come back home. सुणे लेगीत हुंय वचो Donkey! म्हणटा गाडो देखून म्हणटा हुंय वचो ते घरा येता. A dog will come back home. सुणे म्हणटा घरा येता. A cat will come back home. माजोरूय हुंय गेल्यार परतून घरा येता. But the sheep has a specialty. It can never find its way back home. पूण म्हणटा हे मेंढरे म्हणटा गेल्यार तांकां परतून तांकां घरा येवपाची वाट म्हणटा कळना. And that is why God is saying, I am the good shepherd of the sheep, because we were lost and we cannot find the way back home. And that's why He had to send a shepherd. His name is Jesus Christ. He had to send His Son Jesus to find us, because He is the only way to find us and show us the way and lead us and guide us, because our home is not in this world. Our home is heaven. We are aliens on this planet Earth. We are the citizens of heaven. ताका लागून जेजू म्हणटा बरो गुंवळी कोणाचो? रेड्या पाड्यांचो न्ही, शेळयांचो, मेंढऱ्यांचो. हालेलुया. आनी देवाचें उतर आमकां मेंढऱ्या सारकें सर करता. You said buffalo? ना हांवें न्हू म्हणलां. Did he say buffalo? ना म्हणलां. He said red, right? पाड्या रेड्यांचो न्हूय. जेजू बरो गुंवळी कोणाचो? मेंढऱ्यांचो. आनी देवाचें उतर आमकां मेंढरे कशें म्हूण सोदता. कित्याक दर एकले आमी मेंढरे पयस गेलेले आनी शेणलेले देवचाराच्या राज्यांत आमी शेणलेले. ताका लागून देवाक जेजूक धाडलो आनी जेजू जावन जाली वाट आमकां शेळयांक आमकां मेंढऱ्यांक वाट दाखोवपाक. स्वर्गीची जे गेल्ले जिलांनी आनी जे पावताले ही फेरनात. जेजू आयलो वाट स्वर्गीची. हालेलुया. Hallelujah. And that is why you find the shepherd is always on the guard when it is a sheep, because the sheep always gets lost. No matter how many times you are with the Lord, no matter how many scriptures you know, there is always a temptation for a sheep to get lost, and the shepherd's eyes are fixed on the sheep. या शेळयांचो स्वभावूच मेंढऱ्यांचो स्वभावूच असो
खूंय ती गेली ती पत्तून येवन ती शेणटात ताका लागून जेजू म्हणटा आयला बरो गवळी जावन आमकां वाट दाखोवपाक आमकां पत्तून जाग्यार हाडपाक पत्तून हाडपाक कितलेय म्हणटा मेंढरे देवाचे उतर शिकले रेतिरां केली निसाक केले तेज केलो जाल्यार म्हणटा त्या मेंढऱ्यांक त्या शेरयान संवय हात सांडपाची विसरून पडपाची ताल्ल्यान पडपाची म्हणटा संवय आहा ताका लागून जेजू म्हणटा बरो मेंढरो बरो गवळी आमकां मेंढऱ्यांक वाट दाखयता नितायेच्या वाटेर वता हालेलुया देवाक म्हणल्यार ताळयो मारया So remember, my friend, the day you believe that you are a sheep, remember, with your own strength, you can never find your way to heaven. Hallelujah. You will always require the good shepherd to guide you and to lead you. देवाचे उतरांत आमी मेंढरे म्हणून आसात म्हणटकच आमी मेंढऱ्या सारके म्हणटकच सदांच उगडासतो तूं जावन आसा एक मेंढरो आनी तुका तुजेच अस्तंगी तुज्यान घरा येवंक जायना तुज्यान स्वर्गार वचोंक जायना आमकां जाय एक गवळी आनी तो गवळी म्हूण जेजू क्रिस्त जो आमकां स्वर्गाचे वाटेर व्हरतलो सो सदांकाल जितले फावटी आमी भायर सोदता आमकां जायो गवळी आमच्या सांगाताक पत्तून आमकां हाडून हालेलुया. So let's go and study Psalms 91, the first verse, and let us look at the beautiful blessings in this one verse. Let's read it together, verse number 1. Come on. पहिलीच ओळ वाचूया स्तोत्र 23 ची. Come on, read it. The spouse, my spouse is my shepherd, and I shall not want. म्हजो घोव म्हजो गवळी आनी म्हाका आनी कांयच येत नाका. My spouse is my shepherd. My spouse is my आमी shepherd. आमी आमी दादले आहात ते म्हणया आमच्यो बायलो जावन आहा आमच्यो गवळी आनी आमकां कांयच एक संवसारांत मेळना. आमची बायल जावन आसा आमची गवळी तिका आनी आमकां आमकां आनी कांय संवसारांत नाका. म्हणटात तुमी हांवें ते कोण हे म्हणे म्हजो घोव जावन आसा म्हजो बरो गवळी तेजे विचार आनी म्हाका आनी कांय एक नाका. The Lord is my shepherd. The word of God doesn't say, a Lord is my shepherd. He says, the Lord is my shepherd. There are not many lords, there is only one and only one Lord. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी हालेलुया. देवाचें उतर म्हणटा सर्वेस्पोर म्हणल्यार आनीक देव ना हालेलुया. आमकां जायते फावटी अशें दिसता की सर्वेस्पोर म्हणल्यार हो जेजू म्हणल्यार एक देव आनी मागीर हो देव तो देव देवाच्या उतरा प्रमाणे एकूच देव आनी दुसरे देव ना हालेलुया. The Lord. What's the meaning of the word? दोन्ही. Lord? The Lord means the one who is the master. दोन्ही म्हटल्यार जो म्हजो गवळी ना. The Lord means the master. दोन्ही. Okay. Now, supposing he is my master and I am working for him, will I go and do what I want, or should I take orders from him and do what he wants? जरी तर हांव ताचो धोनी जाल्यार तेणे कशे भाशेन वावर करपाचे हांव सांगता ते भाशेन वा तेका जाय ते भाशेन तेणे करपाचें. दोनी सांगता ते भाशेन. Hello. So many a times we say, Jesus, you are my Lord. But the question is, has he really your God, your Lord, or you are the Lord of your life? आमी आमच्या जिवितांत जेजू तूं म्हजो स्वामी आनी दोनी अशें म्हूण रेतिराक आनी इंगातिका मुडत आसता पूण खरेपणी चिंतून केल्यार आमी जेजूच्या उतरा प्रमाणे तो सांगता तें करतात वा आमकां जाय तें आमी आमच्या जिवितांत करीत आसतात. मागणे एक वावर दुसरो. So the first blessing that you receive is, he is not the Lord who make mistake. There are many people who will come into your life who will be your boss. He will be your boss in your office. Somebody will be boss in some institute. Somebody will be a boss in the ministry. There will be different people who
above you, but they can make mistakes, they can make errors, and they can teach you the wrong things. But praise be to God, Jesus is the Lord, where there is no error. He is the prophet. आमच्या जिवितांत आमी जायत्या जाणांक धोनी म्हूण मानून घेतात संवसारांत. हालेलुया. कोण एके भाशेन कामाक आसता तेन्ना पात्रांवाक आमी धोनी म्हणटात, धोनी म्हूण मानून घेतात. आनी जी कोण गल्फाक, दुबय, कुवेट आहात ती आपल्या धोनयाची खबर करतात. हालेलुया. हे भाशेन आमी वयता थिंगा तरेतरेचे धोनी म्हूण मानून घेतात. पूण ते धोनी चुकतात, तेंचे मिस्टेकी जातात आनी ते आमकां एक एक फावटी आमी त्रासांत पडटात तांचे लागीं. पूण जेन्ना आमी जेजूक आमचो धोनी म्हणटात, हो धोनी जेजू क्रिस्त चुकी करिना, कोणाक घालिना, तो सदांच जे कितें करता तें सारकेंच करता. Today, one beautiful lady was sharing a testimony. आयज एक सोबीत भयण म्हणटा हिंगा आपली गोवायकी I सांगता. was busy typing, that's why I did not see her face. आपणें तिचें तोंड पळोवंक ना, But my ears were very attentive. पूण म्हजे कान आयकताले. She was saying, I was a woman who was all the time having anger. ती भयण म्हणटाली की म्हज्या जिवितांत हांव परतून रागाबरी जाताली. She had anger because she was the Lord of her own life. ती रागाबरी जाताली कित्याक ती तिचेच वस्तुंगी तिचीच ध्वनी जालोली. She would not allow anybody. ती आनी कोणाकूच आपल्याचेर ध्वनीपण चलोवंक अधिकार दिना आसली. So no matter who did anything, she would get angry. जर कोणेय जर आपल्याचेर ध्वनीपण चलयलें जाल्यार तिका राग येता. Praise be to God, she came yesterday, she said. बरें जालें ती म्हणटा काल आयली. She heard the word. आयकलें देवाचें उतर. And thank God the word of God is Jesus himself. आनी देवाक आर्गां देवाचें उतर म्हणल्यारूच जेजू क्रिस्त. The word of God is Jesus himself. देवाचें उतर, पवित्र पुस्तकांचें उतर आहा तें वाचता तेन्ना तूं जेजूक पळयता. Hallelujah. Just because you are taking the Bible with you, you don't become from a Catholic to a Protestant, because many people feel a Catholic is not supposed to take the word of God. My friend, everyone who loves Jesus must love the word of God, because the word of God is Jesus. हालेलुया. जो कोण पवित्र पुस्तक वाचता, देवाचें उतर वाचता, तो जेजूक पळयता. हालेलुया. आमकां जायत्या जाणांक गोश्ट असलो स्वभाव आसा की कातोलीक म्हटल्यार बायबल घेवन भोंवंक जायना. बायबल घेवन भोंवता तो फकत ते प्रोटेस्टंट वो बिलिवरांनीच घेवन भोंवंक जाता. ते कातोलीक म्हटल्यार आमी मेथीन घालप, रोजराकन घेवन भोंवप आनी तशें कातोलीक दिसता. आमकां कातोलिकांक देवाच्या उतराचो गरज ना, देवाचें उतर शिकपाचें वाचपाचें गरज ना अशें आमकां दिसता. Now this sister said, I heard the word of God. हे भयणीन म्हणलें हांवें आयकलें देवाचें उतर. I went back home. हांव परतून घरा गेली. In the morning when I got up, सकाळीं जेन्ना हांव उठली I made a decision to love everybody. हांवें निर्णय केलो सगळ्यांचो मोग करचें. Whether they wished me or not, I wished them good morning. तेणी म्हाका जाप ती करूंक ना, हांवें तांकां जापायली सकाळीं. I made a decision to make Jesus the Lord of my life. हांवें निर्णय केला जेजूक म्हजो धोनी म्हूण मानून घेवंक. It must have been painful when you don't talk to me and I go and tell you good morning. It's hurting. जेन्ना तो तुजेशी उलयना आनी तुका वचोन ताका गुड मॉर्निंग म्हणचें पडटा, परतून ताका जागृत करचो पडटा, दुखता. कित्याक लागून हांवूच म्हणटा And might be I was the cause who created an irritation in the relationship. घडये हांवेंच त्याच्या जिवितांत कितें तरी कडूसाण हाडली आसतली. And today I have changed and I want to go and restore this relationship. आनी हांवेंच तें कडूपण हाडलेलें हे सोयरी गतीक म्हणटकच हांवूच आतां चिंतता वचोन मोग तयार करपाक ह्या सोयरी It's गतीक. not going to be easy. हें सोंपें जावचें ना. It has to. Your self has to die. तुका तुजी खुशी, तुजी चिंतना, तुजो राग आहा तो मारून उडोवंक You जाय. are submitting yourself and making Jesus the Lord, who is telling you, my friend, you must love those who hurt you. आतां तूं तुजेंच चिंतप सेपरेट करता आनी जेजूचें चिंतप तुजे भितर घेता आनी तूं चिंता जेजू कितें सांगता तें तुवें दुस्मानाचो मोग करूंक गरजेचो. When I heard this testimony, I was rejoicing. जेन्ना आपणें आयकलें आपूण संतोश भरीत जालो. But at the same time, I was also sad. पूण हांव दुखा भरीतूय जालो. Because many a times I hear testimonies like this. असल्यो भवायकी हांव आयकतां.
These testimonies come when the word is alive in you. असल्यो गवायक्यो आयकोंक येतात जेन्ना तूं देवाच्या उतरान बोल्ला तेन्ना. Have you ever seen a firewood? पळयला आमी लाकडाक उजो पेटलोलो. Have you ever seen firewood? उजो The, उज्याची कापती. the flame is burning. उज्याची कापती. आज सगळी गॅस सिलिंडर उज्या कापती. उज्याची कापती जाणात वय ना. Now, the flame is burning. आता उजो वाडटा. But nobody is looking at that fire. पूण कोण त्या उज्याक पळयना. Slowly the flame starts dying. जेन्ना तो उजो स्लो जाता And there is ash that comes on that wood. आनी तो उजो काबार जाता आनी गोबोर जाता. If somebody is not blowing the breath, जरी तर कोणी तुका फूंक मारिना त्या उज्यार, the fire will keep on dying. स्लो तो उजो काबार जाता. The same thing happens in our life. हेच आमच्या जिवितांत जाता. When you receive the word, the fire is burning. जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकतात आनी आयकतात, तो देवाचो उजो पेट्टा आमचे कापतेक. Next day morning after the retreat, we say good morning. आनी दुसऱ्या दिसा आमी सारके प्रेज द लॉर्ड, Because the fire is burning. कित्याक तो उजो पेटला. But the whole week there is no word of God, no blowing. पूण आख्खे सुमन वर कोण तूं फू करून देवाचें उतर घालिना भितर. On the coating is the ash. आनी कितें जालां, तो उजो पालोन सगळो गोगोर जाला. Fire is not burned. The fire is still inside. उजो पोंदाक आसा, But there is an ash. पूण वयल्यान गोगोर तयार जाला. When there is an ash, the fire has no effect. जेन्ना वयल्यान गोगोर जाता तेन्ना भितरल्या उज्याक आनी इफेक्ट आसना. I am the same person who said good morning, but after 1 week, what good morning? Does it happen? Come on, does it happen? रितीराक वचून प्रेज द लॉर्ड आनी म्हाका बोगोश ते जाता आनी मागीर थोडे दीस जाले जेन्ना तूं देवाचें उतर घेवन फूंक मारिना तुज्या कानान तेन्ना रोखडोच मागीर तूं पत्तून झगड्याक लागता आनी मागीर चालू. The real fire is not that burns from here to the ceiling. The real fire is that burns and never goes out, but keeps burning and burning, and everything impurity gets burned in that fire. And this will come only when you make Jesus the Lord of your life. खरो उजो म्हणल्यार जो पेट्टा आनी व्हडले आगते जाता तेका उजो म्हणनात. जो उजो पेट्टा आनी दीसभर तो पेटोवत आसता, रातभर तो पेटोवत आसता, तेका म्हणटात खरो उजो. तो सासणाच्या सासणाक देवाच्या उतरा प्रमाणेच दाखयता. That is why the first blessing that comes into our life is the day you make Jesus the Lord of your life. The first topmost blessing in a Christian life is when he makes Jesus the Lord of his life. We say, Jesus, you are the Lord of my life, but every time you disobey, you are saying, Jesus, you are not the Lord of my life. I am the Lord of my life. Hallelujah. And as long as I am the Lord of my life, I shall always be defeated, because I am no match in front of the devil. But praise God, when I make Jesus the Lord of my life, I am in obedience to Christ. Now Satan has no match with me. Satan can't mess with me. Satan got no business with me, because the Lord takes care of me. जिविताचे पयलें बेसांव म्हणटा जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ताक आमचो धोनी म्हूण मानून घेता. हालेलुया. जेन्ना जेजू क्रिस्ताक आमचो धोनी म्हूण आमी मानून घेयनात तेन्ना आमी आमच्या उतरान आमचें उतर सांगलोलें तशेंच जावपाक जाय. कोणें कितें तेजेर आड आयलें जाल्यार सगळीं झगडीं आनी झुजां आनी मनां जातात. पूण ज्या दिसा जेजूक हांव तर धोनी करता जाल्यार सगळ्यांच्या जिवितांत दिश्टी पडटा की हांव आतां उरोंक ना. हांव कितें म्हणटा तें गरजेचें न्हय, पूण जेजू कितें म्हणटा तें गरजेचें. हालेलुया. ताका लागून जेन्ना हांव कसो जियेता तेन्ना देंवचाराच्या सद्दां हांव देंवचाराशी म्हज्या घेराक हांव
जिकोना पूण पिड्ड्यार जाता म्हज्या जिवितांत जावं दुडू आसूं जावं शिकप आसूं हांव उडकी येता तेन्ना हांव सदांच हारता म्हज्या जिवितांत पूण ज्या दिसा जेजूक हांव म्हजो सुमी आनी धनी कोत्ता त्या दिसा म्हजी चिंता हांव काडून उडयता म्हजें व्हडपण म्हजें हांव तो काडून उडयता तेन्ना जेजू म्हज्या जिवितांत धनी जाता आनी हांव सदांच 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 देंवचाराचेर चोयतीवंत कसो जियेता. हालेलुया. You can come for all the retreats, you can come for the Bible class, you can sit and study the Bible, you can have all the knowledge from the Word of God. But until you make Jesus the Lord and submit to His Word, the whole psalm and all the blessings, you will never see it manifest in your life. Because the key to everything in the Bible, the key to everything in the Bible stands on only one thing: the Lord of my life. If He is not the Lord of your life and you are the Lord of your life, none of these scriptures can work for you. Hallelujah. So every day in our life, the battle is only one thing. How much time in a day can I continuously keep walking and Jesus is the Lord of my life? How much time can I keep walking and die to myself and continue to walk in love? How much time can I forget myself and be selfless and reach out to others? If I do that, surely Jesus is the Lord of my life. And He who is the perfect Lord will keep you in perfect peace, in perfect health, in perfect life. Hallelujah. म्हणटा कितली रेतिरां आमी करूं, कितले बायबल आमी शिकूं, कितली स्क्रिप्चरां आमी बाय हार्ट करूं, पूण जरूय तर देवाच्या उतरा प्रमाणे जर आमी आमच्या जिवितांत जियेनात आमकां जाय तें आमी जियेतात, संवसार कितें सांगता तें आमी करूंक सोदता जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत जें देवान ही स्तोत्र 23वें अवेसरांत जी 30 बेसांवां बसयल्यात हे पयलें बेसांव जेजूक सोमी आनी धनी म्हूण मानून घेवपाक तर आमी पयना हेर सगळें आमकां कांयच एक मेळोंक शकना. Now that Lord is not by speaking, that Lord is by your action. धनी म्हणूंक जायना जेजूक फकत उतरांनी, धनी म्हणूंक जाय जेजूक पोरण्यांनी दाखोवंक जाय. Jesus said, you shall always know the tree by its fruit. जेजून म्हटलां तुमी एक झाड ताच्या फळां उदेशी पचारतले कसलें झाड तें. When people look at you and you are in submission to God's word and you are walking in obedience to God's word, they can see in their own eyes that this man has truly made Jesus the Lord of his life. जेन्ना लोक आमकां पळयता आनी आमी आमच्यो खुशी काडून देवाचें उतर सांगता ते प्रमाणे जियेतात तेन्ना लोक म्हणटलो हेणें जेजूक ताचो धनी केला, तो आपल्याक जाय तें करिना, जेजू कितें सांगता, जेजूक कितें जाय तें करता. बेश्टोच जेजू म्हजो धनी म्हूण उलयना पूण कोयनांनी करून दाखयता, तेजेर कळटा ताचो जेजू धनी म्हूण आनी तो क्रिस्ती म्हूण. That is why you find in the Acts of the Apostles, look at those apostles, look at the early church, look at them, when they received Jesus and when they received the Holy Spirit, they no longer lived for themselves, they lived for the Lord. We are the servants of the Most High God and we don't live for ourselves, we don't live to fulfill our desires, we live to fulfill His plans, His desires, His dreams, His purposes, His mission, His vision that He has for us.